ते गायन गाऊया. सर्वेसपरा ऐकल्यास देवा सगळी उभी राहूया. सर्वेसपरा ऐकल्यास देवा सासना सासना नवमान तुका. सर्वेसपरा ऐकल्यास देवा सासना सासना नवमान तुका. Tumbo vorto, tumbo veda, tuci moima, soglia fakta. Tumbo vorto, tumbo veda, tuci moima, soglia fakta. अपुर्बायेच्या मुगाळ बाबा बुण्यानो तुमकां सगल्यांक हे पवित्र मिसाचे भेटेन माया मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचेही नावे. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूचे शिकवणे प्रमाणे तुझे आनी म्हजें जिवीत जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना करपा मागुया. आनी जायती पावटी जेजूच्या शिकवणेन आमी आमचें जिवीत भरून हाडूंक ना असल्या आनी सगळ्या ल्हान व्हड पातकाची दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपुडवेतार देवाक आनी तुमकां बाबा कडेन म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारांनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां आमचो अपराध आमचो अपराध आमचो बोबडो अपराध ह्या बसत भाग्यवन सुद्दां सांगवार मेरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा कडेन म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सोर पुडवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. प्रार्थया. ह्याचे पवित्र मिसाची वेट आमी भेटयता. रोजा अवरोरा रॉड्रिगेस ही आमची भयण बापाच्या घरा पुरतून आयज 1 म्हयनो भरता. देवान तिका सुर्गेंचें सूख फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. पो दयाळ बापा, रोजा तुजे दुवेच्या मोन्नाच्या दिसाचो आमी आज उगडास करता. तुजे मितमी नाशिल्ले काकलुतीन तिका विंगोय आनी तुज्या भोगता सांगाती सासणाचें सूख फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येतने राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. भागयोंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक कालती रावात. बायलो सोम्यांक कश्यो आपल्या घोवाक कालत्यो जावंक जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सोबेचो सोलवणार आनी मस्तक तसोच घोव आपले बायलेचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक कालती जावन आसा तश्यो बायलो आपल्या घोवाक सोगटांत कालत्यो जावंक जाय. पतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्याच पत्नीचो मोग करात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब उचारून ताणें तिका नितळ निर्मल केली. आपणा मुखार मोहिमेन पळजोलीत कोत ओ मिरी
नासलोली वो असलें कितेंच नासतना पवित्र सोबा आनी निश्कलंक तिका करून दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच पोरी आपलो मोग करतात तसोच पत्नी आपल्या पत्नीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपले कुडीचो दिवेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामर्श करता. क्रिस्तूय पवित्र सोबिताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांडे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातली. ह्या गुटाक खोल समजणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबोध जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. म्हणटच तुमच्या मदल्या जोणेकल्यान आपलो मोग करता तसो आपल्या पत्नीचो करचो आनी पत्नी आपल्या पतीक मान दिवचो. देवाचें उतर हे. देवाचे उपकार. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कश्टांच्या तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुज्या सगळ्या बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफोल दाखाचे वाली पुरी फुलतली तुजी घरकान. जैतुनाच्या फात्या सारकी तुजी भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजी. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनातावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुसाल्यांत तुज्या नातरांक पोतरांक पळयोवन तुका फावो जावं. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी. उद्गार. Sorvesporaco Iisus, Sorvesporaco Iisus, Sorvesporaco Iisus, Sorvesporaco Iisus. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां, कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केले. Sorvesporaco Iisus, Sorvespora, Sorvesporaco soy Sorvespora, Sorvesporaco soy Iisus, Sorvespora, Sorvesporaco Iisus. Sorvespor तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. होय मा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, देवाचें राज कित्या सारकें म्हणचें? खंयचे वस्तूक हांवें ताची सोर करची तें सासवाच्या बिया सारकें. एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसांत रोयलें. मागीर तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती केली. ताणें आनीक एक सांगलें, देवाचें राज कसले वस्तूक सोर करूं? ते अशें एक बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठान तें पुरलें आनी सगळ्यांच पीठ फुगलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें.
अपुर्बायेच्या मोगाळ बाबा भुण्यानो, तुम्ही आरसो पळयला न्ही? आरसो आरसो फोट मारता ना, फोट सांगिना आरसो. तूं गोरो जाल्यार गोरो दाखयता, तूं काळो जाल्यार काळो दाखयता, तूं बारीक जाल्यार बारीक दाखयता, मोटवो जाल्यार मोटवो दाखयता. आरसो फोट मारिना. तुजें आनी म्हजें जिवीत म्हणी आतां आरश्याक सोर करूंक जाय. आनी तो आरसो कोण जावंक जाय? स्वामी जेजू क्रिस्त. वी हॅव टू बी रिफ्लेक्शन ऑफ क्रायस्ट. एक पावटी कशे भाशेन मिसांव परगट करचो जायतो विचार जाले. एकलो म्हणूंक लागलो, लेट अस सेंड द बेस्ट प्रिस्ट. बरो पाद्री धाडुया, बरो शर्माव सांगतलो, बरो शिकलोलो. कोण म्हणूंक लागलो, आधुनीक काळाचें माध्यम वापरुया, मास मिडिया कम्युनिकेशन, आनी तर आमचो धर्म आमी परगट करुया. कोण म्हणूंक लागलो, एक क्रिस्ती घोराबो धाडुया, लेट अस सेंड अ कॅथलीक फॅमिली. आनी जेन्ना हो क्रिस्ती घोराबो त्या वाठारांत वचून ती रावतली, ती जियेतली, तांच्या जिविता वरवीं आपशीच तांचो धर्म परगट जातलो. दे वील बिकम रिफ्लेक्शन ऑफ क्रायस्ट. आनी आधुनीक काळार जाणार आमकां सांगता, बिहेवियर इज कंटेजियस. बिहेवियर इज कंटेजियस. घरांत माय पाय गाळी मारूंक सुरू केल्यार भुरगीं शिकतलीं गाळी मारूंक. घरांक वडिलांक रेस्पेद माय पाय दिवंक ताणें सुरू केल्यार भुरगीं वडिलांक सगल्यांक रेस्पेद दिवंक शिकतलीं. बिहेवियर इज कंटेजियस. आनी ह्या खातीर वी हॅव टू बी रिफ्लेक्शन ऑफ क्रायस्ट. हाच्या पयल्या वाचपांत बागेन पावलो एफेसकारांक बरोवन आमकां सांगता, गो बायलांचें जिवीत, दे हॅव टू बी रिफ्लेक्शन ऑफ क्रायस्ट. जे तरेन जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो, जे तरेन जेजून पवित्र सभे खातीर आपलें रगत वारयलें, तेच भाशेन बायलेन आपल्या घोवाक मान दिवचो, खालती रावचो. आनी तेच बरोबर घोवानूय आपल्या बायलेक मान दिवचो, तांचो मोग करचो. आनी हेंच उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां मेवता. देवान एवेक रचलो, आदामाची बोर काडली न्ही, बोर काडली. तकलेंतल्यान कांयच काडूंक ना, पूण बोर काडप इट वॉज अ सिंबॉलीक एक्शन. इक्वॉलिटी, दादल्या मदें आनी बायले मदें इक्वॉलिटी. आनी ह्या खातीर दोगांयनी एकामेकाक मान दिवचो, एकामेकाचो मोग करचो, एकामेकाक मानान लेखचो. आनी हे दोगांयचें जिवीत एक. आनी ह्या खातीर जेन्ना पयलें वाचप सोंपतना आमकां उगडास करता की दादलो आनी बायल आपल्या घोराब्याक ती सांडटली आनी ती एक जातली. दे वील बिकम वन. वन. जे तरेन क्रिस्तान आमचो मोग केलो, आमचे खातीर आपलें रगत वारयलें, आमी घरांत जियेतना एकामेकाचो मोग करूंक फावो. आनी ह्या खातीर जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता, आमचें जिवीत आमी जियेता, वी बिकम रिफ्लेक्शन ऑफ क्रायस्ट. म्हणून येता हे देवाचें राज जें आमचें मदें आसा आपशीच वाडटा आनी परगट जाता. घरांत आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक देख शिकयल्यार तीं भुरगीं समाजाची वांगडी जाल्ल्यान तेंच बरेपण समाजाक ती दिवंक पावता. आवय बापूय घरांत झगडी करता, भुरग्यांक मार घालता, तेन्ना भुरगीं एके भाशेन दे बिकम वायलंट. आनी ह्या खातीर हो जो एनवायरमेंट बरो आसूंक जाय. वी हॅव टू क्रिएट अ हेल्थी एनवायरमेंट ऑफ ग्रोथ. आनी जेन्ना हो वातावरण आमी निर्माण करता, एनवायरमेंट ऑफ लव, ऑफ एक्सेप्टन्स, ऑफ फॉरगिवनेस, वातावरण आमी निर्माण करता, तेन्ना खरेपणी म्हणून येता वी बिकम रिफ्लेक्शन ऑफ क्रायस्ट. हे पवित्र मिसाची बिटी नोट घेतना उदीक आनी उदीक आमचें घोराबे पवित्र जावंक आनी आमी रिफ्लेक्शन ऑफ क्रायस्ट जावंक करपा मागुया.
आमची जिणी भांगर कर पवित्र आत्म्या दयाल बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओलक्या जिविताचे तुका बोलता आमचे वरदान तुका बोलता आमचे वरदान दयाल बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओलक्या जिविताचे तुका बोलता आमचे वरदान तुका बोलता आमचे वरदान. म्हज्या बाबा भयणीनो, आमचे आनी तुमचे बलिदान सोद पुडवेदार देव बापाक मानता तसले जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र बेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सासनाच्या देवा आमच्या बापा, आवरोरा तुजे दुवेचेर तुजो सासनाचो उजवाड फांकलो. तो सासनाक तिणें तुका भोगचे खातीर आमी नम्रतायेन भेटयता तो योद्न मानून घे म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरादाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोरुताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचे ताळोन मनशा कुळाचे जिवीत मेल्यांचे पुनर्जीवनपण. ताचे उदेशी देवदूत तुका पोरणी पाहात कोहरतात आनी तुजे मुखार सासनाच्या सासनाक सोंतोसतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Baranzo सर्वेस्पोर स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान. स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका सोय. स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात नांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणी कोराराचे रगत पातकांचे बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù non viene dolo. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù non viene dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगोज देवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागे बोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापान सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमुखांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवो सुदर मेल्यान ते आमच्या बाबाबणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्ट गोतींत मेल्या समेस्तांक तुजें पळजुळीत तुमकां मळपळूंक फावो कर. आमा समेस्तांचे दोया कोर आमी मागता. अंकुवार मरे देवाचे मै सांगाती तिच्या पोती बागेवंत तुजे बागेवंत दोरमता बागेवंत तुजे वाज आनी सोर काड तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या हा सासना. आमी सगल्यांनी उदी करून आमचे गोराबे जेजूचे रूपकारान बरोवंक जावंक जेजून शिकवलेल्या मागण्यांतल्यान तुका आनी म्हाका कृपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समकाय. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया कोरण्या जिवितांत सवस्क आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता चेण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे दार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरुमतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. जेजूची रूपकारा जावंक पळय सोमी जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका आपलेंच मांस आनी रगत दिता. भावार्थान सोम्या घेता ती सगळी सुभागी. ओतमेकुम्या म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशयता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिलो कोचोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. पृथ्वीच्या बापा आवरोरा तुजे दुवे खातीर पेटवलेलें हें बलिदान आनी आमची मागणी दोयन मानून घे आनी तुजे काकलुतीन तुजी पातकाची सर्व कोता धुवन काड ममी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. अपुरबायेच्या मुगाळ बाबा भुंडेनो तुमकां सगल्यांक ह्या देव मंदिरांत पळोवन आमी खुशाल आनी ह्या देव मंदिरांत माय मोगाचो येवकार. जशें सादार सांगला तुमकां कोणाक मिसाक येवपाचो कायदो ना.
बेसीम साहेबान पिडेक लागून सगल्यांक आयताराच्या आनी सोंताच्या कायद्यांतली सुटका डिस्पेन्सेशन दिल्या. आयतारा केलेली मिस्सां आनी ह्या दिसांनी जातली ती सगळीं एक सारकी देवा मुखार तितल्यान मोल. एक कडक चोत्राय मिसाक येवपाचो कायदो ना. तरी आसतना भोगतीन खरी मिसा भोंवती जिवी पवित्र सोबा जावंक आमी मिसांत वांटो घेवंक आवडयता. बरी वस्त. पूण तें सरकारान आनी दिवोसिसीन दिल्ल्या कायद्या प्रमाणे जावंक जाय. आनी ह्या खातीर कोणाक जोर थंडी आसा जाल्यार टॅबलेट घेवन येवचे सारकें न्ही. पिराय जालेले आसा अबाव 65 years ताणें येवंक सारकें न्ही, कित्याक तांकां आनी दुसऱ्यांक त्रास जावंक फावो ना. आतां आमी शेवटाचो आशिर्वाद जाल्या उपरांत जेजूक शेवतले हांव. 2 स्वाताचेर आमी जेजूक शेवतले हांव. आल्तारा मुखार आनी मोदें. तुमी जेजूक शेवंक येतना आमी जेजूक हातीचेर शेवतले हांव. मास्क घालूनूच येवचें. उजवो हात सकयल, बरें तातो हात सकयल, दाव्या हाताचेर आमी जेजूक शेवतले हांव. मागीर कुशीन वचून मास्क काडून जेजूक शेवून आमी भायर वयचे. मोदें सकयल पळयलां न्ही, डिस्टन्स दवरात. फुडारी दाखयतात ते प्रमाणे आमी चलुया. किरीत भाशेन दिनवासता आनी शाबासकी पाठयता ज्या फुडाऱ्यांनी आयच्या दिसा ही मांडवल केल्या खातीर. सुरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पुडवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. जेजूची उपकारा जावंक क्रिस्ताच्याच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे